सुभाष फळदेसायान लोलयेच्या सड्याची पळोवणी केल्ली। या सड्यार सिनेसृष्टी, IIT, रोपवे आणि हेर व्हड प्रकल्प हाडपाचो बेत आसा अशें तेणें सांगलेले। पूण ज्या जाग्यार सरकार फिल्म सिटी वा IIT करपाक पळयतात त्या काणकोण लोलयेच्या भगवती सड्यार लोलयेच्या बायोडायवर्सिटी बोर्ड आणि पंच वांगड्यांनी झाडां लावन वनमहोत्सव केलो। पर्यावरणा कडेन खेळपाक दिवचे नात अशी शिटकावणी थळाव्यांनी सरकाराक दिल्या। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। 2016 या वर्सा काणकोण तालुक्यातल्या लोलये पंचायत वाठारान आशिल्ल्या या भगवती पठाराचेर सरकारान IIT करपाचो प्रयत्न केलो। त्या वेळाचेर लोलये पंचायत वाठारांतल्या लोकांनी ग्रामसभेक येवन सुमार 90% एका बाजून आपले पावर दाखोवन या IITक विरोध केलो आणि IIT काणकोणांतल्यान धांवडावन घातली। ताच्या उपरांत ही IIT गोंय राज्यातल्या वेगवेगळ्या तालुक्यांनी जावपा खातीर सरकारान प्रयत्न केले, पूण सरकाराचे सगळे प्रयत्न फोल ठरले। ताच्या उपरांत कांय दिसां पयलींच गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी अकस्मीतपणे अनऑफिशियली ह्या पठाराचेर भेट दिली आनीक ह्या पठाराचेर IIT सारखे त्याच बरोबर फिल्म सिटी ना तर नॉन प्रदूषण करपी अशे प्रकल्प हाडपाचो तांचो विचार आसा अशें ताणें सांगलें। सरकार जे कितें करता तें जर पळयलें जाल्यार हें सरकार आमच्या सारक्या गोर गरीब जनते खातीर कितें करता अशें तर आमकां दिसच ना। उलट नाका ते मोठे मोठे प्रकल्प हाडून आमकां त्रास करता। सरकाराच्यान आमचे खातीर जर कितें करपाक जायना जाल्यार करचें न्हू, पूण आमचे कडेन जें कितें नैसर्गीक बरे तरेन जीवन जगपा खातीर जें कितें आसा तें सरकारान इबाड करचें न्ही आनी तें आमकां सांबाळपाक जाय। देखून पोळे लोलये पंचायतीच्या बायोडायवर्सिटी बोर्ड त्याच बरोबर पंचायतीच्या पंच सदस्यांनी एकठांय येवन हांगासर आतां झाडां लावन हे पठार आमच्या फुडारा खातीर जाय हाजे खातीर हे प्रयत्न चलयल्यात अशें तांच्यांनी ह्या वेळार सांगलें। बरेंच व्हडलें हांगा एजिटेशन जालें। हजारांनी लोक घरांतल्यान भायर सरले आनी तांणी ह्या पठाराचेर ही आमकां IIT नाका म्हूण सांगली आनी हांगा पंचायती आमगेल्या ग्रामसभा जाल्ली। त्या ग्रामसभेक सादारण 1900 लोकांच्या पेक्षा जास्त ग्रामस्थांनी लोलयेच्या ती IIT आमकां नाका म्हूण रिजेक्ट केली आनीक सामकी 100च्या कमी लोकांनी ती IIT जाय म्हण ते पॉझिटिव्ह आशिल्ले। आनी एक म्हाका कळना की आतां 7 वर्सां जालीं ती IIT गोंयाकच घुंवता। तेन्ना एक्चुअल आमकां सांगिल्लें की हांगा लोलयां जाल्ना जाल्यार ती IIT कर्नाटका किंवा महाराष्ट्रा वतली म्हण, पूण जालें अशें की गोंयाक ना म्हळ्यार तांणी 7 ते 8 कडेन तरी हाजे खातीर जागो सोदलो आनी ती थंय जातली म्हण IIT डिक्लेअर केली। पूण गोंयची सगळ्याच लोकांनी मेजॉरिटीन ही IIT हांगा गोंयां नाका म्हण रिजेक्ट केल्ली आसा। तो आमी आतां मुखारूय धाडलो आहा। तसोच हो पठार जो आहा हेजेर आमी ह्या प्लेटोचेर गेल्ली 2016 सावन हो सारको चर्चीत आहा आनी दर एकल्या मनशाच्या मनांत फक्त जेन्ना बायोडायवर्सिटी लोलयेची म्हणली पयलो प्रश्न येता हेजो। सो आमी फाटलीं 3-4 वर्सां जालीं हेजेर झाडां रोयत आसा। की ज्या पद्दतीन मनोज बाबान आतां सांगलें आमी हेजेर खरोच विचार करपा जाय आनी गव्हर्मेंटान हेजेर विचार करपाक की ते इलेक्ट जावन येतकीर लोकांक दिता ते कितें दितात, लायफ दितात काय डेथ दितात। कारण ह्या पद्दतीन जर अशें करून एटमॉस्फियरा कडेन खेळ्ळे, अशें करून जर नेचरा कडेन खेळ्ळे जाल्यार तेमी खरेंच आमकां स्लो पॉयझन दिवन मारपाची तेमी ट्राय करता आसतली, जी आमकां करून घेवपाची ना। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली।